आमूस नवो आवेसूर. पांचवें दर्शन पवित्र स्थान मोडोन पडटा. वेदीचे कुशीक उबो आसलेल्या सर्वेस्पराक हांवें पळयलो. ताणें म्हळें, खांब्याच्यो तेंगश्यो मारून उडय आनी उमरे पुरयान कोलकोलोन दी. तांच्यो सगळ्यांच्यो तकल्यो फोडून चुरो कर. एकलो पूण चुको नये आनी कोण जिवीं उरलीं जाल्यार तांकां सगळ्यांक हांव तलवारीन मारून उडयतलो. कोणाकूच पडून वचूंक मेळचें ना. एकलो पूण सुटचो ना. नरकांत पुरयान भितर रिगल्यार म्हजो हात तांकां ओडून भायर काडटलो. उंच अंतराळार पुरयान चडून गेल्यार हांव तांकां खाला देंवून हाडटलो. कार्मेलाचे तेंगशेर पुरयान लिपून रावल्यार थंयसरलीं हांव तांकां सोदून काडटलो आनी धरतलो. म्हज्या दोळ्यां मुखायलीं दर्याच्या पोटांत पडून रावल्यार थंय तांकां चाबूंक हांव सोरपाक हुकूम घालतलो. तांच्या दुस्मानांनी तांकां कैदी करून चोंब्यांनी परदेसांत व्हेलीं जाल्यार थंय तांकां मारून उडोवंक हांव तलवारीक हुकूम घालतलो. तांकां बरें करूंक न्हय पूण तांचें निसणटण करूंक म्हजे दोळे तांचेर लायलोले आसतले. स्तुती. सर्वेस्पर सर्वशक्तिवंत देव पृथ्वीक हात लायत जाल्यार ती कोडोन वेतली आनी तिचेर जी येतात ती सगळीं दूख करतली. नील नदी भाशेन ती सगळीं भरोन येतली आनी इजिप्ताचे नील नदी भाशेनूच थंड जातली. वयर अंतराळार आपलें ठिकाण बांदता, पृथ्वीचेर आपलें बोब्द थीर घट करून दवरता तो तोच. दर्यांतलीं उदकां आपयता आनी पृथ्वीचेर ती रोखयता तो तोच. ताचें नांव सर्वेस्पर. सगळ्या पातक्यांचो नाश जातलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानो तुमी आनी इथियोपियाकारां म्हजे मुखार एकूच न्हय उलयता तो सर्वेस्पर. इस्रायलाक हांवें इजिप्तांतलो भायर काडला खरें, पूण तशींच फिलिस्तेवकारांकूय काफ्तोरांतलीं आनी आरामकारांक किरांतलीं हांवेंच भायर काडूंक ना कितें. पळयात सर्वेस्परा देवाचे दोळे पातकी राजाचेर लायलोले आसात. पृथ्वी वेलें ताका हांव नाश करतलो. तरी जाकोबाच्या घोराण्यांचो हांव सारको नाश करचो ना उलयता तो सर्वेस्पर. आतां हांव हुकूम घालतलो आनी चाळणींत घालून कोणे हालयतात तशें सगळ्या राष्ट्रां मदें इस्रायलाचें घोराणें हालयतलो. एक पूण कोणो जमनीर पडचो ना. आमकां कांयच वायट जावचें ना. आमचेर कसलेंच नश्ट येवचें ना अशें म्हणटात तीं म्हजे परजेंतलीं सगळीं पातकी मनशां तलवारीन मरतलीं. नव्या इस्रायलाची आनी उदरगतीची बासावणी. त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तोंबू हांव नव्यान उबारतलो. ताच्यो फुटी सारक्यो करतलो. ताचें घट्टान नव्यान उबें करतलो आनी आदीं आसलो तसोच हांव तो परतून बांदून हाडटलो. अशें तीं एदोमाच्या उरलोल्यांक आनी म्हजें नांव दिल्लें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक आपणाचे आधीन करूंक पावतलीं उलयता तो सर्वेस्पर आनी तोच तें घडोशें करतलो. पळयात असले दीस येतात उलयता तो सर्वेस्पर की एका फाटल्यान एक येतल्यो शेतांची कासणी आनी पिकाची लुवणी.
तशेंच दाकांची मोडणी आनी बियांची वोंपणी. पर्वतांतलो नवो सोरो पाजोरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयल्यान तो व्हांवून येतलो. हांव इस्रायल म्हजे पोरजे तिची आदली दोन गिरेस्काय परत दितलो. पाड जाल्लीं शारां ती नव्यान बांदतली आनी थंय रावतलीं दाकां मोळे लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. पोरसां लायतलीं आनी थंयचीं फळां खातलीं. हांव तांकां तांच्याच देसांत परतून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला त्या देसांतलीं कोण तांकां आनीक हुमटून काडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पूर तुजो देव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.